Our PMLA Captain Vanzi Vegas, accompanied by his family, cast his vote in the Zilla Panchayat elections. In a video message, he appealed to voters to choose candidates who prioritize progress, good health, and clean, transparent politics. गुड मॉर्निंग. आज झेडपी इलेक्शनाक आज हांवें मुगेलो मोलादीक जे मत आहा जे वोट आहा तो हांवें मुगे मानेलो मुगे मामी आहा मुगे बायल आहा आनी आज आमी चोयलें जाल्यार इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट की सगल्यांनी आज व्हडली संख्येन भायर येवप आनी आपल्यागेलें मत मारप कित्याक हो जो बदल जावपा आहा हो जो बदल फकत आमगे पावरान जाता आनी लोकांगे पावरान जाता. सो सगळे लोकांक लागून मागत हांव की आख्खे केडशी लोकांक कुरमुली लोकांक वारकी लोकांक व्हडले लोकांक पाणाली लोकांक फुलवा लोकांक शिराली लोकांक माजोर्दी लोकांक बेतालबाती लोकांक उतोर्डा लोकांक आनी कानाता लोकांक की भायर येयाय आनी वोट तुमी तुमगे कास्ट कराय हो चेंज घडोवन हाडया. लेट अस have this voting this time for accountability. Vote for accountability. Vote for progress. Vote for honest politics. Vote for people who will do development. जे कोण डायलिसिस युनिट आले जे ग्राउंड बांधले जे जे वस्त आमी रेन वॉटर हार्वेस्टिंग केले सोलार पॅनल घाले इगोजी देवळान सोलार पॅनल घाले भुरग्यांक कॅरियर एड्युकेशन गायडन्स कोताय ह्यो सगळ्यो वस्तू ज्यो कोण हाटाय ताका आज वोट मारपाची गरज आहा आनी ह्यो वस्तू गोंयभर आमी फक्त लोकां मदें व्हरपाची गरज आहा. Let's vote for a change. Let's come out in large numbers and let's have this democratic right exercise today. देव बरें करूं. Thank you.